नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन आनी आयची खास मुलाखत आसा ही सिरिजांतली पयली मुलाखत वेरीन वी आर हॅविंग काउंट डावन बिफोर काउंटिंग 10 दीस उरल्या आनी 10 दिसां उपरांत कळटलें की कोण सरकार घडयता आनी कोण सरकार घडयना. एक्झीट पोल बाकीचे सगळे पोल हे खरे आशिल्ले काय फट आशिल्ले हेंय कळटलें. आनी ह्या मुलाखतीच्या सिरिजांत सगळ्यांत पयलीं आमी आपयल्या आनी आमचे बरोबर स्टुडियोन आसा गिरीश चोडणकर, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष. देव बरें करूं सर. आतां इलेक्शन सगळें जालें, नाव यू कॅनॉट इन्फ्लुएन्स एनी वोटर. आतां खरें सांग, कितले सिटां येता? एनालायज बी केला आसतलें तुमी बसून. आमची भाशा इलेक्शना पयलीं तीच आसता, इलेक्शना कडेन तीच आसता, इलेक्शना नंतरय तीच आसता. ती भाशा आमची चेंज जावपाक शकना. आनी सेकंडली तुवें जो प्रश्न विचारला, हांव परत परत सांगता लोकांक की तें मशीन जें आसा कितली सिटां मेळटलीं हें कळपाचें तें BJP कडेन आसा, तें आमचे कडेन अजून मेळोना. पूण तुमी एनालायज करूं ना. एनालायज केलें म्हणजे आमचे एनालायसीस म्हणटा ते गोंयचो लोक. गोंयच्या लोकांक जाय तशें आमी कॅम्पेन केल्यात, लोकांक जाय तशें आमी पॉलिसीज केल्यात, लोकांक जाय तशें आमी सगळे डिसिजन घेतल्यात. सो आमचो सगळो जो विश्वास आसा तो गोंयच्या लोकांचेर आसा. कितली दिसता? आनीक खात्री आसा गोंयच्या लोकांचेर की गोंयचे लोक नक्कीच आमकां फूल मेजॉरिटी दितले, कारण ती हंग एसेंब्ली ही सगळीं नाटकां गोंयच्या लोकांनी पळयल्यांत. गेले ते फावटी आमकां सिंगल लार्जस्ट दिल्ली, पूण कशें करून आमचो जो पावर आशिल्लो तो चोरून BJPन व्हेल्यान सत्ता 5 वर्सां तेणी बळजबरीन गोंयच्या लोकांचेर लादली. सो गोंयचे लोक विटलेले आसा आनी गोंयच्या लोकांनी एकसुरान मत मारलां की BJPक हरोवपाक आनी काँग्रेसीक सत्तेर हाडपाक. आनी खात्री आसा की जशें हांवें पयलीं सांगलां की 24 ते 26 सीट गोंयचे लोक आमकां नक्कीच दितले आनी बरो काँग्रेस सरकार ह्या फावटी सत्तेर येतलो, ही खात्री आमकां लोकांचेर आसा. ओके, 24 ते 26 सीट. हें आतां एनालायसीस करून पळय, इलेक्शना पयलींची भाशा आनी आतांची भाशा सेम आसपाचो प्रश्न आसना, कारण इलेक्शन जाल्लें आसता. तातूंत तुमकां कळटा की खंयच्या बुथार कितले लोक आयले, खंयच्या कॅन्डिडेटाक कितले पडूं शकता, कारण तुमचें एनालायसीस आसतलेंच. सो आतां सांग की 24 ते 26 हे तुमी मेजला. आमकां गोंयच्या लोकांचेर विश्वास आसा आनी जंय आमचे सिरियस कॅन्डिडेट आशिल्ले थंय गोंयच्या लोकांनी डिसायसिवली काँग्रेसी वटेन वोटींग केल्लें आसा. हांवें परत सांगता की गोंयचे इलेक्शना पयलीं आनी इलेक्शना मागीर आमची भाशा सेम उरता. भाशा एज फार एज प्रॉमिसीस सेम उरप, एनालायसीस कूड बी डिफरंट. सगळे सेम उरता, कारण आमकां गोंयच्या लोकांचेर विश्वास आसा. गोंयच्या लोकांक जो एक परत विश्वास काँग्रेस पक्षाचेर दवरून बाकीचे पार्ट्यांक ज्यो भायर मारल्यो, ज्यो लास्ट वेळार येवन वोट्स डिवायड करपाक पळयताले, सो त्या हेजेर लोकांनी क्लॅरिटी घेतली आनी त्या खातीर आमचो ग्राफ नंतर वाडत गेलो. 24 ते 26 सारकें. आमी कावंटिंगा दिसा जर तुका वेळ आसला कोणाक फटोवपाक जाय म्हाका आतां, हांव रुपेशाकूय फटोवपाक शकना आनी हांव गोंयच्या लोकांकूय फटोवपाक शकना. आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तुमचे कडेन उलयतां. 24 ते 26 पडटली. काँग्रेस अलोन काय काँग्रेस एंड अलायन्स? काँग्रेस. जेन्ना हांव काँग्रेस म्हणटा तेन्ना काँग्रेस विथ अलायन्स. विथ अलायन्स. हातूंत तुवें फातोड्डेचें सीट धरला. 100%. हांगा मयेचें सीट धरला. मांद्रेचें खंयचीच सिटां धरल्या फिगर काडला म्हणटकर कितें तरी अभ्यास केला. यू आर अ टीचर बाय प्रोफेशन. खंयचो सीट आसतलो आनी खंयचो सीट नासतलो हो हांव पब्लिकली ते डिस्कस करपाक शकना. पूण तुका ओवरऑल लिमीट जे आमचें आसा त्या लिमिटा भितर 24 ते 26 वायल्ड गॅस काय बसले तुमी आनी बूथ वायज? आमी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज बूथ लेवलाचेर आमचे सगळे जे ब्लॉक्स आनीक जे इन्चार्ज आशिल्ले तेणी सगळे एनालिसीस केल्ले आसा आनी त्या एनालिसीसचेर आमकां विश्वास आसा. पूण सगळ्यात व्हडलो विश्वास आमकां गोंयच्या लोकांचेर आसा, वोटरांचेर आसा. ओके, साखळेचें सीट धरला. हांवें पयलींच सांगलां आनी तेजे नंतरय सांगलां इलेक्शना नंतर, जेन्ना मुख्यमंत्री आनी 2 डेप्युटी CM हे हरता हे लोकांनी डिसायड केल्लें आसा, तेजेर आनी जेन्ना तेजो जो कॅप्टन आसा तो हरता, ते उरतली कशें बाकीचें? साखळेचें सीट धरला तुवें की सांखळे 100% गेलो न्ही प्रमोद सावंत. सांखळेचे लोक सांगतात गेलो आनी प्रमोद सावंतान खूद स्वता कडेन तो एग्री जाल्लो आसा. भायर तो दाखयतलोच
तो स्वता जेन्ना मुख्यमंत्री चॅक करता आपूण जिखता काय हरता लोकां कडेन विचारून, तेन्ना एक मुख्यमंत्र्याकूच विश्वास ना. ताणी चॅक केले लोकांक फोन मारून. आमी जाणांक तेणें खूब जाणां कडेन चॅक केला तो आपूण जिखता काय हरता तो. सो ताचेर तेगेलें हें कळटा न्ही. मार्जीन कमी जावं शकता म्हणटा, पूण तो पडटलो असो विश्वास बसना म्हणटा. ती भारतीय जनता पक्षाची भाशाच आसता ती. गेले ते फावटी तशेंच सांगताले तेंचो मुख्यमंत्री पार्सेकर. हय, आनी तेंचो सगळ्यां व्हड लिडर पर्रीकर 26 सिटां जिखता म्हणटाले ते. नाल्यार कमीत कमी 23 तरी जिखता म्हणून. जिखले कितले 13 वोट शेअर वाडलेले तांचे. सिटां कितली येयली. तुमच्या परस चड वोट्स फाटल्या फावटी भाजपाक मेळिल्ले. हय, पूण तेंचें कारण थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी 4-5 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमचो कॉन्टेस्ट नासता. सो त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर त्यांचो वोट शेअर वाडटा. ओके. सो हे फावटी ओके हांव कित्याक रिपीट करता, बिकॉज दीस इज प्री कावंटींग मुलाखत. मुख्यमंत्री हरता म्हणटा, दोनूय उपमुख्यमंत्री हरता दोनूय म्हणटा. उपमुख्यमंत्री हरतात आनी त्यांचो जो ओवरऑल टॅली आसतलो इज कमिंग बिलो 10. बिलो 10 सिंगल डिजीट. 100%. गोंयच्या लोकांनी ठरयलां न्ही. हांव आनी तूं चेंज करपाक शकना. पोस्ट पोल इंटरव्यू तुका याद करपा दिवपाक. येस, हें हांवूय चेंज करपाक शकना, तुंय चेंज करपाक शकना, तेय चेंज करपाक शकना. ओके. काँग्रेसची जर आमी बॅक मातशें वचत जाल्यार हे ज्यो आम आदमी पार्टी आयल्यो, गिव मी अ फ्रँक आन्सर, आतां नाव डोंट, आनी TMC आयल्यो, लॉस जाले ना तुमकां? जातले खंय तरी लॉस, बिकॉज जे BJPक मतां मारिनाशिल्ले ते तुमकां मत मारपा सोदी, तांकां मुखार तांचे मुखार एक ऑप्शन आयलें. गोंयचे जर तुमी रिजल्ट जर एनालायज केले सगळे गेले सगळ्या वर्सांचे, तेन्ना 2 पक्षांक सदांच स्थान आसा गोंयांक. पयलीं ते UG-MG आशिल्लें, तेजे नंतर MG काँग्रेस जालें, आनी तेजे नंतर काळांतरान ते काँग्रेस आनी BJP. थंय हे 2 पक्ष जेन्ना फायट करतात तेन्ना एक थोडो वोट्स आसता. हो थोडो वोट्स आसा तो एंटी BJP आसता आनी एंटी काँग्रेसूय आसता. ते पयलीं युनायटेड गोवन्स UGDP जावं बाकीचे थोडे अशे पक्ष आसतालेच आनी ते वोट्स हे तांकां पडटाले. सो ह्या फावटी UGDP नाशिल्ली. सो ह्या फावटी ते वोट्स कोणी तरी व्हरपाक जाय आशिल्ले आनी कदाचित जे काँग्रेसीचेर कॉदर आसा ते कदाचित ते BJPक वचपाक शकताले वोट्स. सो ते वोट्स ह्या पक्षान व्हेल्ले आसा. तूं म्हणटा की एंटी काँग्रेस वोट्स आम आदमी पार्टीन आनी TMCन व्हेले, एंटी BJP वोट्स गोंयांत आसात. जे UGDP जे पयलीं वोट्स काडटाले थोडे, कारण आतां UGDP अस्तित्वांत नासले कारणान तो एक थोडे जे लोक आसा ते सामके ताका काँग्रेस म्हणल्यार नाका आसता, पूण ते BJPचे बरोबर नासता. ते वतले म्हणटा. हे लोकांक कोणे तरी कॅप्चर करपाचें येदी आसा. मोठी मेगा कॅम्पेन केली तांणी. यू थिंक कांयच इम्पॅक्ट जावचो ना गोंयकारांचेर? हांवें स्टार्टिंगूच सांगलें न्ही, TMCन जेन्ना गोंयांक कॅम्पेन स्टार्ट केली तेन्ना तेंची स्टार्ट जाता आसतना नॅगेटीव वयल्यान स्टार्ट जालें. ज्या तरेन ज्या लिडरांक तेणी घेतले, जेंची इमेजूच सोसायटी नॅगेटीव आशिल्ली, थंय तेंची ती लिफ्ट जावची पयलीं टेक ऑफूच जालो ना तेंचो. आनी त्या खातीर हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की TMCचे गोंयांक तांचे कार्यकर्त्यां परस होर्डिंग चड आसा. आनी ती परिस्थिती काळांतरान लोकांक कळ्ळी. जे कोण थंय गेल्ले सुद्दां उमेदीन ते सुद्दां खूब जाण परत येयले, अजुनूय खूब जाण परत येवपाक सोदतात. तुमी दारां ओपन केल्या पूण तांकां येवपा खातीर. पूण ते एक्चुली तेणी आमकां तसो पळोवपाक गेल्यार आमी तांकां धन्यवाद दिवपाक जाय की थोडे लोकांक सुद्दां काळजी आशिल्ली जांकां BJP डिफीट करपाक सोदताले तांकां की हे येवन वोट्स स्प्लीट करतले. कदाचित थोडे वोट्स स्प्लीट केले आसतले आमचे तेणी, पूण तेणी आमकां खूब फावर केला ह्या फावटी. जे आमचे इरिटंट्स थोडे आशिल्ले, आमकां भितर रावन खुबशे इरिटेट करताले. म्हणजे तांकां काँग्रेस जिखलेली नाका आशिल्ले, पूण ते काँग्रेसींक आशिल्ले. तांकां दिसतालें की BJP. हे लोकांक सगळ्यांक ताणें व्हेले. TMCन व्हेले. TMCन व्हेले, थोडे आम आदमीन व्हेले. सो आमचें कितें जालें, आमकां सारके जे काँग्रेस लॉयलिस्ट आशिल्ले ते उरले, जांकां दिसतालें की ते सामके काँग्रेसीचेर खातीर कितेंय करपाक तयार आसा, काँग्रेस जिखपाक जाय ह्या मनांतले दिसले. जे थोडे नांवां पुरते काँग्रेसींक आशिल्ले, पूण तांकां काँग्रेस जिखलेली नाका आशिल्ली आनी तांकां मनांतल्यान दिसतालें BJPक, आनी त्या खातीर ते इरिटंट्स आशिल्ले. म्हणजे कितें आमी करता तें नॅगेटीव करप, मिडिया कडेन हें करप, उलोवप, सगळें नॅगेटिव्हिजम जें आसता ते नॅगेटीव फोर्सीस सगळे तेणी काडले आनी सगळे पॉझिटीव फोर्सीस काँग्रेस भितर उरले. सो त्या हितून तेणी आमकां एक बरी क्लीन हें दवरलें कॅम्पेन करपा खातीर.
आनी आमी जे आशिल्ले ते आमी सगळे 100% काँग्रेसी बरोबर आशिल्ले. जे कोण 80% आशिल्ले 60% आशिल्ले ते हे सगळे गेले. रेजिनाल्डा बद्दल उलयत तूं? सगळे जे गेले ते सगळे तशेंच आशिल्ले. गेले ते सगळे तशे. जवळ जवळ तशे आशिल्ले. लुइजिना बद्दल उलयता तूं? सगळे तशेंच आशिल्ले. लुइजीन त्या टायमार कोण काँग्रेसी जॉईन जावपाक सोदताले तांकां सांगपाक गेले जाल्यार काँग्रेसीन ते हरपाचें आसा मरे म्हणटा तो आनी कितें वयताले अशें सांगतालो. हे नेगेटीव उलयताले लोकां कडेन नेगेटीव करताले ते एक्चुली आमची ती नेगेटिव्हिजम जातालें खूब आनी तें बॅलन्स करप म्हाका खूब डिफिकल्ट जातालें. सो हे सगळे व्हरतकर एक्चुली टीएमसीन आमचेर तसो पळोवपाक गेले जाल्यार तेणी खर्च खूब केले, पयशे खूब गेले तेंचे, पूण तेचो डेफिनेटली फायदो तुमकां जालो? आमी जेन्ना हांव एनालायज करपाक लागलो हे सगळे ओवरऑल, जेन्ना टीएमसी नाच जाली गोंयच्यान इलेक्शना पयलीं, फक्त थोडे वोटिंग्स इतलेच उरले आनी थोडे कॅन्डिडेट्स उरले, तेन्ना एक म्हणजे तांकां पयलीं गोंय समजपाक शकलें ना. कारण प्रशांत किशोर आनी ते सगळे हायप जो जालो सगळो, गोंय कशें विचार करतात, गोंयकार कशें विचार करतात हें सगळें. आनी तेन्नाय आमी म्हणलेलें की नेहरूचे स्टेटमेंट तेणी पयलीं अंडरस्टँड जावपाक जाय आसलें. अजीब है ये गोवा के लोक, तेणी तें एनालायज केलें ना. तांकां दिसलें की ते भायरचे प्रदेशान व्हडले आसा, थंय एक लिडर धरलो जाल्यार थंय तुका 500 वोट्स तो इन्फ्लुएन्स करपाक शकता. हांगा प्रत्येक मतदार म्हणटा तो इंडिविज्युअल. घरान घोव आनी बायल आसता तांकां सर घोवा बरोबर बायल वयतलीच म्हणून गॅरंटी ना. सो तेंचे दोगांचे विचार सुद्दां गोंयाक वेगळे मेळटले तुका, ते वेगळे पार्टीक वोट करतले. सो हे अंडरस्टँड जायनासतना ते गोंयांक कॅप्चर सो करतात. टीएमसी आयिल्ल्याचो फायदो जालो काँग्रेस? डेफिनेटली जालो. ह्या इरिटंटांक परत दारां बंद सगळ्यांक काय? ना ना, जेन्ना आमकां कळ्ळें हे इरिटंट्स आसात पक्षाक, डेफिनेटली आमकां तातूंतले थोडे जे बरे जे आशिल्ले आनी जे मिसगायड जावन गेल्ले तांकां आमी अपील केली आनी तांकां आमी घेतलेय बीन. ते तेंचो कांय नासता. जे लिडरशिपीक रावन जे नेगेटीव रोल करताले पार्टीक, सो तेणी आमचेर एक्चुली टीएमसीन आनी आम आदमी पार्टीन तसो पळोवपाक गेल्यार खूब फावर केलो. रेजिनाल्डाक दार बंद. गरज पडली रेजिनाल्ड फाल्यां जर निवडून आयलो इंडिपेंडंट म्हणून आनी ताका जर गरज पडली तुमकां सरकार घडोवपाक रेजिनाल्डाचो सपोर्ट जाय जाल्यार गिरीश वतलो रेजिनाल्डा कडेन? हांवें ऑलरेडी हाजे पयलींनी सांगलां प्रेस कॉन्फरन्सान की आमकां खात्री आसा, फूल कॉन्फिडन्स आसा की गोंयकार आमकां फूल मेजॉरिटीन सत्तेर हाडटले. पूण आमी एरोगंट जावपा ना आनी ती एरोगन्स आमचे कडेन ना. जरी आमी सरकार आमच्या स्वबळाचेर करतले, गोंयांक जो कोण आमदार आसतले इतर BJP सोडून बाकीचे पक्ष आसतले, सगळ्यां कडेन आमी पब्लिकली हें केल्लें. हो सरकार हो खरो करून गोंयकारांचो सरकार, लोकांचो सरकार जावनी. आनी त्या खातीर आनी BJPक लोकांनी ओपोजिशन करपाक आनी ओपोजिशन कामां मॅनिपुलेशन बी करून फटींगपणां करून लोकांक घुसपाचें काम ते बरें करतात. एक तसो चॅकूय गव्हर्मेंटाचेर उरपाक जाय. सो BJPन हें ओपोजिशनाक काम करचें आनी बाकीचे सगळ्या पक्षांनी सरकारा बरोबर रावन सरकाराक मार्गदर्शन करचें. सगळ्या पक्षांनी टीएमसी चलता तुका आतां तेन्ना इरिटंटांक घेवन गेल्ले तेच इरिटंट तुका अशें फाटल्या दारान पावले? हांवें कितें सांगलां, ते त्या पक्षान गेल्ले आसा. त्या पक्षांतले आमी तांकां कोणाक काँग्रेस पक्षान आमी घेयनात. फाटल्या जांकां घेवपाक जाय तांकां आमी ऑलरेडी घेतलेले आसा. आनीकूय खूब जाण जॉयन जावपाची हे सोदतात. पूण आमकां आमचो जो अनुभव आशिल्लो, सो कोण फायदो जातलो कोण वर्ग संघटनेक आनी कोणाक घेतल्यार लुकसाण जातलें, हेजी स्टडी आमच्या पक्षाच्या सगळ्यांक आसा. सो तेन्ना आमकां सर्टन एलिमेंट्स ही भायर दवरप, भायर आसप बरी आनी तेणी टीएमसीक रावन काम करचें. ओके, मुख्यमंत्री कोण आतां काँग्रेसचो? मुख्यमंत्री कोण हो ठरोवपाचो अधिकार म्हाका ना तर आमच्या पक्षाच्या लिडरांक ना. हो अधिकार आमदारांचो, जे आमदार 10 तारखेक इलेक्ट जातले. सो 10 तारखेक आमदार इलेक्ट जातले म्हणटकर इमिजिएटली हांवें ऑलरेडी सांगलें आसा, अर्द वरा भितर आमचो CLP लिडर 15 मिनटां वाडयली. 15 मिनटां म्हणटा 15 मिनटां पळय मिटींग जाता. पण कोण तरी दाखोवचो पडटलो न्ही तांकां, बाबा हो हातूंतलो चॉयस. नाल्यार फाटल्या फावटी प्रमाणे प्रत्येक जाण आपल्याकूच नांव घातलेलें की जिटाऱ्यान. आमचो CM कोण जातलो हें तुकाय खबर आसा, म्हाकाय खबर आसा, गोंयच्या लोकांकूय खबर आसा, आमच्या कार्यकर्त्यांक खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. तूं सांगना. हांव तांचो अधिकार हांव कडूच काडून घेतलो. हांव आमदारांच्या हांव आमची BJP पक्ष न्ही, आमी तेंचेर कितें व्हरून लादप, तांकां जाय तशें हें करप आमकां. सो हो अधिकार जो आसा तो आमदारांचो आनी तो आमदारांनी इलेक्ट जातकर थंय जेन्ना निवड जातली CLPची, ते आमदार योग्य रितीन करतले. ऑर्गनायझेशनाचो काय पार्ट आसपाना CM डिसायड करपाक किंवा मिनिस्ट्री डिसायड करपा खातीर? लोकां कडेन तुमी गेल्ले मतां मागपाक?
आतां हे आमचे डेमोक्रेटीक सिस्टमाक कितें आसा, आमी कॅन्डिडेट चूज करप. आमची प्रक्रिया जी प्रोसेस आसा त्या प्रोसेसांतल्यान आमी कॅन्डिडेट सिलेक्ट केलो. तो कॅन्डिडेट आमी लोकां मुखार दवरलो. लोकांनी ताका वोट केलो. तो लोकांचो प्रतिनिधी जाता. मिन्स इलेक्टेड आमदार जो आसता, ही रिप्रेझेंट्स द पीपल ऑफ दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी टू स्पीक ऑन देअर बिहाफ, टू एक्ट ऑन देअर बिहाफ. सो ही रिप्रेझेंट्स देम इन द असेंब्ली. तो एक लोकांचो आवाज जावन येता. सो ताका लोकांचो अधिकार आसता. सो अशें जेन्ना मेजॉरिटी आमचे आमदार ठरयतले की बाबा मिस्टर एक्स हो मुख्यमंत्री, फॉर एक्झाम्पल रुपेश सावंत, फाल्यां रुपेश सावंताक आमगे CLPन डिसायड केलो की हो भुरगो बरो आसा. सो रुपेश सावंत CM जालो आमचो. म्हणजे तो कोण चूज करतले? इनडायरेक्टली गोंयचे लोकूच चूज करतले. कारण गोंयच्या सो लोकांचो इलेक्ट जाल्ल्या आमदारांक फूल रायट आसा, फूल अधिकार. अशें तांणी स्वताकूच मत मारप. लास्ट टायम तुमी अशें जालें की आमदारान आपल्याकूच मतां मारपाक शकता न्ही, तो ताचो अधिकार. की तो ताचो अधिकार मारपाक शकता. आपुणूच CM जावपा जाय म्हणून मारपाक शकता, तो ताचो अधिकार. सो एक मनीस तुमी ठरयला CM फेस म्हणून ऑलरेडी. आमी ठरयला. गोंयांक खबर आसा. जनरली गोंयचे लोक, कार्यकर्ते, सगळे आमचे जे कॅन्डिडेट हांकां खबर आसा न्ही ह्या सगळे इतले कोणें लीड घेवन काम केल्लें आसा, कोणें सामको फॉर्मली पार्टी बरोबर रावल्लो आसा. सो आनी कोणाक अनुभव आसा, हे सगळ्यांचो आमचे इलेक्टेड आमदार आसा ते विचार करतले. अलायन्स पार्टनरांक से आसतलो भितर? डेफिनेटली तांकां कन्सल्टेशन जातलें. CLP आनी हे सगळे जावचे पयलीं जे कोण तेंचे हे आसतले तेंचोय से आसतलो. डेप्युटी CM अलायन्स पार्टनर अशें कितें? जें कितें आसतलें तें तेजे नंतर सगळें डिसायड जातलें. रिजल्ट आयलो की रिजल्ट येतकच परत आमची सगळ्यांची चर्चा जाली, बसका जातली आनी आमी सगळें जें कितें आसा तें डिस्कस करून जातलें मुखार. ओके. अगेन गोईंग बॅक टू कॅम्पेनिंग, खंयची गजाल तुका दिसता की ही आमी वेगळ्या नदरेन करपा जाय आशिल्ली, मिस्टेक जाली आमची, आमी आनी केलें जाल्यार आनी इम्पॅक्टफूल जाता आशिल्ली? एग्जाम जातकर स्टुडंटाक दिसता की आपणें आनी मातशें अभ्यास मायज करपाक जाय आशिल्लो आनी आपल्याक थंय मातसो टायम आनी मेळ्ळो जाल्यार आपूण आन्सर आनी बरें करता आशिल्लो. सो हें सगळ्यांक जाता आनी तें सगळ्या पक्षांकूय जाता. सो आमकां आजून दिसांनी टायम मेळपाक जाय आशिल्लो. आमी टायम कमी पडलो काय तें जाता. हांव सगळ्या मतदारसंघाक परत भोंवपाक शकलो ना, ही तेजी म्हाका खंत आसा की हांव सगळ्या आनीक कॅन्डिडेटां कडेन वचून हांवें आनी डिस्कशन करपाक जाय आशिल्लें. सर्टन कॉन्स्टिट्युएन्सीक जंय पावलो ना. सो बाकी अदरवायज आमचो जो ओवरऑल कॅम्पेन आशिल्लो, आमचो कॅम्पेन वॉज व्हेरी टार्गेटेड, व्हेरी फोकस्ड. आमी एंटायर हितूंक आमी ह्या सायडीन त्या सायडीन कितें डिस्टर्बन्स जाता तें पळयना. आमचो फोकस आशिल्लो लोक कितें सांगता तितलें आयकपाचें आनी तें फॉलो करपाचें आनी तें करपाचें. चिदंबरम वॉज एट युअर कॉल म्हणटा तशें नेक्स्ट टू यू एवरी टायम सिटींग. तें मदत जाली कारण इतलो मनीस, अनुभवाचो मनीस जाणी युनियन फायनान्स मिनिस्ट्री पळयल्ली आसा आनी जाका ऑर्गनायझेशनचें कळटा. आनी आमी पळयलें मातशें काँग्रेसीन तेजे उपरांत मातशी सिरियसनेस आनी मॅच्युरिटी आयली, कोण तरी एक बापूय कायंड ऑफ फिगर आयलो. डीड इट हेल्प? सी फर्स्ट म्हणजे चिदंबरम इमिजिएटली अपॉयंट जाल्या बरोबर एक परसेप्शनान आमकां एडवांटेज जाली. म्हणजे अशें दिसतालें की AICC दिल्ली सेंट्रल लिडरशीप सिरियस ना, तो एक मातसो हें जाल्लो. सो चिदंबरम सारके येदो व्हडल्या मनशाक गोंयांक अपॉयंट करप, येदो व्हडलो फायनान्स मिनिस्टर, ते इमिजिएटली परसेप्शन जाल्यार काँग्रेस इज व्हेरी सिरियस इन दीस इलेक्शन्स अँड दे डोंट वॉन्ट टू टेक एनी चान्स. ही मॅसेज आमच्या कार्यकर्त्यांक गेली, ही मॅसेज आमच्या कॅडरांक गेली, ही मॅसेज गोंयच्या लोकांक गेली. आनी ताजे नंतर ज्या तरेन ताणें ब्लॉक लेवलाचेर मिटींग घेतल्यो, म्हणजे तो खंयच्या ल्हान मिटिंगे सुद्दां वयतालो, आमकां तो गायड करतालो. सर्टन ताणें गायडलायन्स फ्रेम केल्ल्यो आनीक तो एक सारको अशी जालें ते वयतकर आमकां तो पयलीं टायम लायन फिक्स करतालो. सो ह्यो गजाली मॅनिफेस्टो आमगे डेट पर्यंत जावपाक जाय, कन्सल्टेशन मॅनिफेस्टोचे एप्लिकेट डेट कंप्लीट जावपाक जाय, सगळ्यो मिटिंग्स, स्क्रिनींग कमिटी, म्हणजे तो आमचेर कंप्लीट प्रेशर दवरतालो टू अचीव विदीन द टायम लिमीट. आमी क्रॉस जातकर तो सामको आमचेर बेजार जातालो की हे आमी आनी तो सांगतालो वी आर रनिंग 3 days लेट. सो आनी प्रत्येक तेजें न्यू थिंकींग आशिल्लें वेगळें आनी तेगेलो जो अप्रोच आशिल्लो ओवरऑल तो, आनी द टायम क्वॉलिटी टायम जो तेणें दिलो गोंयांक येदो व्हडलो स्टेचर लिडर आसून तो, आनी दिनेश गुंडूरावानी बीन तेणें एन्टायरली फोकस केलें गोंयांक आनी ताका बेगीन अपॉयंट केलो, ताचो आमकां खूब फायदो जालो. ताजो वेगळो ताका खूब पयलीं अपॉयंट जालो तो.
सो नियरली 7-8 months तो गोंयांक ताणें टायम दिलो. अशें केन्नाच जावं नाशिल्लें. ओके, दीस इलेक्शन वील ऑल्सो ले टू रेस्ट की गिरीश आमकां नाका म्हणून जो मदींच सूर चल्लेलो ना, गिरीश प्रेसिडेंट म्हणून नाका, गिरीशाक काडा दीस थिंग्स आर लेड टू रेस्ट नाव. तेजे नंतर आमी फुल्ली सगळे एक जावन आमी कॅम्पेन केलें. सो जो तेजो आमची डेमोक्रेसीन प्रत्येक ऑफिस बेरर आसा तेजो अधिकार आसा. कदाचित तांकां गिरीश आवडटा, गिरीश आवडना. आतां आवडटा काय आवडना हांव ते परत विचारूना तांकां आपूण आवडटा काय आवडना. हांव चॅक करपाक गेलो. म्हागेलो फोकस आशिल्लो BJP कॅपोटी व्हरप आनी काँग्रेसी कॅपोटी जैत करप. सो हांव कोण हांगा उलयता थंय कोण उलयता म्हाका कांय हें नाशिल्लें. म्हाजो फोकस आशिल्लो ज्या एक कामाक. हांव त्या फोकस गेले 1.5-2 वर्सां घेवन रावलो. म्हाका कोणूच डिस्ट्रॅक्ट करपाक शकलो ना, म्हाका कोणूच डिस्टर्ब करपाक शकलो ना आनी हांव सारको कंप्लिटली फोकस रावन काम केलें. म्हाजें हें आशिल्लें BJP एक्सपोज करप लोकां मुखार आनी BJP एक्सपोज करता आसतनाच आमची कॅडर बिल्ड करप, ऑर्गनायजेशन बिल्ड करप, बरे कॅन्डिडेट आमी मुखार हाडप. ओके, एक क्वेश्चन जो ऑन कॅमेरा विचारता. वर यू अनहॅपी विथ अलायन्स की गोवा फॉरवर्डा बरोबर जालें आनी तुजे आनी जे विजयाचे मतभेद आशिल्ले ते मिटले आतां फातोर्डेकार दोगूय जाण एकठांय जाले? पर्सनल मतभेद आसपाक शकता, डिफरन्सीस आसपाक शकता आनी क्वायट हें न्ही डेमोक्रेटीक सेटअपाक. पूण जेन्ना ओवरऑल एक डिसिजन जाली की आमी अलायन्स करतात, सो देन आय हॅव टू फॉल इन लायन. whether I like it or I don't like it, then that there is no second thought on that, because I was leading. मदीं बोवाळ जालो की गिरीशान मोबायल ऑफ करून दवरलो आनी गिरीश गायब जालो. ना हांव तेजे नंतर म्हाका थोडें थ्रोट इन्फेक्शन जाल्ले कारणान अरावंड 3-4 दीस मातसो अनअवेलेबल आशिल्लो. तेन्नाच अलायन्स जाल्ले. अलायन जाले नंतर ते करेक्ट. सो त्याच टायमार बेजिकली त्याच खातीर हांव दिल्ली वचून आशिल्लो की आय वॉज नॉट फिलींग वेल. यू आर नॉट फिलींग वेल फिजिकली? थोडें थ्रोट इन्फेक्शन जाल्ले कारणान हांव तेन्ना दिल्ली वचून आशिल्लो. ओके. ते त्याच टायमार जालें. सो दॅट्स ओके. सो नाव यू आर रिजायन टू दीस फॅक्ट की बाबा I went in campaign, no? I've campaigned, alliance constituencies also. So once we are a team, we have to fight as a team. ओके, लास्ट आतां तुमचे ऑर्गनायजेशनल इलेक्शन्स आसा, जुनान जावपाचे आसा. आर यू रनिंग आर इन द रेस फॉर नेक्स्ट GPCC चीफ? I was never in the race for anything. I'm never in the race today, and I'm never going to be race tomorrow. Oh. My work is like a missionary. जे मिशनरी कितें आसता, they are not running for anything. Their job is assigned to them, and they have to just go and do that job. So my role is like a missionary in the Congress, and I feel more such people are needed, where they don't have any personal agenda. Moment you have personal agenda, then you lose your focus. So we need to build more people with missionary type of working, where you don't have any personal agenda. Then you can focus and give your 100%. And that is what I am. So I never have aspired to become the party president. हाजें उत्तर कितें धरप तें कळना म्हाका. तुवें आतां आन्सर दिलें, पूण लोकांनी कितें धरप? तुका फुडलो अध्यक्ष जावपा जाय काय नाका? न्ही, लोकांनी लोक म्हाका सारके समजतात. म्हाका कळना म्हणून हांव समजना. सद्या समजुना हे प्रॉब्लेम तुजो जाला. गोंयच्या लोकांक कळ्ळें. गोंयचे लोक म्हाका ऑब्जर्व करीत आसा खूब वर्सां. अध्यक्षाचे रेसीन आसा काय ना? हांव कसल्याच रेसीन ना. कसल्या रेसीन ना? केन्नाय नाशिल्लो, केन्नाय ना, आजूय ना, आनी हेचे मुखारय आसपाक. पक्षान जबाबदारी दिल्या घेतलो. मिशनरीचें काम कितें? आय हॅव जस्ट कंपेर्ड मायसेल्फ टू द मिशनरीज, वीच आय बीन सेयिंग फॉर अ लॉंग टायम. म्हाका दिल्ली सांगलें तूं दिल्ली यो. हांवें दिल्ली काम केलें 6 years. I never even asked why I have to go to Delhi. Then I was asked to go and work in Goa, do the Padyatra just before the assembly election of 2017. So I walked throughout the state for nearly 18 days, around 225 kilometers. It was not an easy job to work and to propagate parties of flag. गोंयभर भोंवन एक वेगळे कॅम्पेन आशिल्ली ती. ह्या फावटी म्हागेली आशिल्ली, पूण तुगेले रिस्ट्रिक्शन आयली कोविडा खातीर. त्या खातीर म्हागेली त्यो जाली ना. तेजी खंत म्हाका आसा. ह्या फावटीची म्हाजी पदयात्रा जी प्लॅन केल्ली आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज. जिखून येतकर वच.
डेफिनेटली आमी काम चालू दवरलेलें आसा, काम केल्लें आसा. सो काम आमचें थांबपाक शकना. खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचें काम जर तें आसा तें थांबपाक जायना आनी थांबपाक शकना. पण तेजें काम म्हणजे कंटिन्युअसली लोकांक सॉल्व करपाचें, लोकांचे इश्यू रेज करपाचे, लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचे. तेका तुका आनी हें नासता इलेक्शन टायमार काम करप. त्यो TMC जावं बाकीच्यो ज्यो पार्टी आसात ते सगळे ते इलेक्शना टायमार येवन ते काम करता आनी लोकांक फसोवपाचें ट्राय करता. आमचें काम हें कंटिन्युअस आसा. आमी खंय आसा खंय ना हें पळयनासतना आमी लोकांचो आवाज जावन काम करप हो आमचो ध्येय आनी तें आमी करतले. देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले गिरीश चोडणकर. पयलीं पासून वता ते म्हणटा की 24 ते 26 सीट. परत रिपीट करता, 24 ते 26 सीट काँग्रेसीक मेळटले. डिपर एनालिसीस करपाना, पूण एलायन्स आनी काँग्रेस मेळून सगळ्यांक 24 ते 26 सीट मेळटले. कावंटिंगा नंतर अर्दवरा भितर मुख्यमंत्रीचो फेस अनावन्स जातलो आनी गव्हर्नराच्या राज्यपाला कडेन पावतले. आतां पयलीं भशेन कांय ना हेवटेन तेवटेन जावपाचें, कांयच ना. सगळे सारके एकठांय फॉर्म आसा. आमी सगळे एकठांय आसात. आनीक खूब कडल्यान खुबशे जाण आमकां जॉयन जावपाक सोदता, जें आमी मार्केटींग करना. हय, BJP आयज फक्त ते मार्केटींग करून लोकांक आनीक ते जे न्यू आमदार जातले तांकां घुसपोवपाचे प्रयत्न करतात. खूब जाण रेडी आसा येवपाक. खूब जावन BJPचे कितले लोकच फोन मारीत आसतात आमचे फोडटले बी तुमी तांचे? आमकां कितें गरज आसा फुटपाची? गरज ना. पूण ते ऑलरेडी कॉन्टॅक्ट करपाक लागल्या. अशें न्ही की BJP फुटना. हां, जाय जाल्यार फोडपाक शकता. ज्या दिसा काँग्रेस डिसायड करतली BJP फोडपाची त्या दिसा BJP गोंयांक फुटतली. आनी तेजे ऑलरेडी सिग्नल्स काँग्रेस पक्षाच्या लिडरांक ऑलरेडी आयिल्ले आसा. ओके, देव बरें करूं. ज्या दिसा काँग्रेस डिसायड करतली ते दिसा ते जाय तेन्ना BJPक फोडपाक शकता अशें ते म्हणटात. देव बरें करूं. तुमी पळयतात हब एंड कावंटर. दीस इज अ सिरीज ऑफ काउंट डावन बिफोर काउंटींग. आनी ही सिरीज तुमी पळयता www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX आनी आमचे प्रोडक्शन पार्टनर्स आहा प्रसाद देशपांडे मेंटोड, goabalin.com. कीप वॉचिंग.